गोवा राज्य हाज्या वतीन हांव सगळ्या पत्रकार बंधू भगिनींचे हांगा स्वागत करता। आज आमी डिपार्टमेंट ऑफ मायनिंग जो डायरेक्टर आसा मिस्टर गाड ताका मेळूंक आयिल्ले। आतां ताची मातशी एक VC चालू आहा म्हणून आमी थोड्या वेळान परत वतले हाजे कडेन आनी हांवें इनवर्ट केल्लें आसा हें लेटर। आम सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा की 2012 मायनिंग बंद जालें आनी जाका आमी मेजर मिनरल मायनिंग म्हणटा तें बंद जालें आनी तें बंद जाल्या उपरांत थोड्या तेंपान मागीर जे मायनर मिनरल्स आशिल्ले जशे रेंव, खडी, मागीर चिरे, स्पेशली खडी न्ही, खडी कित्याक खडीचे क्रशर्स आसता म्हणून चिरे आनी रेंव हे दोनी बंद जाले। आनी तेन्नाच्यान हांवें सुद्दां कित्येक वेळा आवाज उठयल्लो आसा की ते चालू करा, कशें तरी करून ते मायनर मिनरल्स आसा ते सुरू करा, कारण ताजो फटको जो आसा तो डायरेक्ट गोंयकारांक पडटा। आमी जर पळयत जाल्यार बांदकाम क्षेत्र जे क्वॉरी जांची आसता तांकां, रेंव जे काडटा आनी जे ट्रान्सपोर्ट ओनर आसा जशे ट्रकांचे ओनर आसा हांकां सगळ्यांक एक व्हडलो फटको, तांच्या कुटुंबाक व्हडलो फटको बसला। तांणी लोनां काडिल्लीं आसा, तांणी खंयच्यान आपले थोड्यांनी भांगर सुद्दां मॉर्गेज दवरिल्ले आसा आनी तांकां फटको पडत आसा। आनी ह्या गजालीक आतां कित्येक वर्सां जालीं, मागीर 2019 एका क्वॉरीन एक भुरगो बाबडो थंय बुडलो आनी ताज्या उपरांत आनी एकलो कोण कोर्टान गेलो आनी मायनिंग डिपार्टमेंटान स्ट्रीक एक्शन घेतली आनी चडश्यो चिरे खाणी बी आसा त्यो बंद करूंक लायल्यो, ज्यो अश्योच अनयूज पडून आशिल्ल्यो। सो ताज्या उपरांत सरकारान कांय ठोस पावलांच उखलूंक ना आनी सगळ्यांक अशें वाऱ्यार सोडिल्ल्या भशेन सोडिल्लें आशिल्लें। आनी आमी परत एकदां आतां मागता, कारण आतां कितें जाल्लें आसा की इलिगल ट्रान्सपोर्टेशन स्टार्ट जाल्लें आसा। आमी बातम्यो सुद्दां मदीं पळयल्या की थोडे पत्रादेवी इलिगल ट्रान्सपोर्टेशन खूब जाणांनी आडायल्लें, पुणून आमकां म्हायती मेळ्ळा की अजून मेरेन थंय इलिगल सर्रास चालू आसा आनी मायनिंग डिपार्टमेंट इलिगल ट्रान्सपोर्टेशन थांबोवच्या बदल्याक लिगल आसा ते पावलांच उखलिना। म्हणून हांव सांगूंक आयिल्लो की तुमी बेगींतल्या बेगीन जी लिगल हें आसा, म्हणजे आमी ताका मायनर मायनिंग म्हणटा, कारण आज मेजर मायनिंगान सुद्दां डम्प्स आसा ते उखलूंक चालू केल्ले आसा। खूब कडेन ऑप्शनां जाल्लीं आसा, खूब कडेन ट्रान्सपोर्टेशन तांचें चालू जाल्लें आसा। जर मेजर मायनिंगान तुमी जर पावल घालूंक शकता जाल्यार मायनर मायनिंग कित्याक चालू करिना? ते लिगल करा कितें आसा तें। आनी जे भायल्यो सुद्दां गाडयो येता, कित्याक हांगा हांवें पळयलां की गोंयचें फक्त रजिस्ट्रेशन आसा पूण ओनर खूब जाण भायले आसता तातूंत। सो हांव कितें म्हणटा, ह्यो ज्यो गाडयो येता महाराष्ट्रांतल्यान हाडटा तांकां पयलीं म्हणजे एक तर तुमी तांचे कडल्यान व्हेरीफाय करा ते गोंयकार काय ना ते तपासा आनी ताजे उपरांत तांकां पासीस दिया हांगच्यान। तुमी इलिगल कोणाची पोटां भरपाक चालू दवरला? कारण आमकां दाट संशय आसा की ही सगळी मिली भगत आसा। इलिगल थंयच्यान इतले ट्रक येता जाल्यार थंय बॉर्डरीर आमचे एक्सायज आसा, थंय पुलीस आसता, थंय मायनिंग डिपार्टमेंटाचे लोक आसता, तरी आसतना इलिगल कशें सुरू आसा काय म्हणून हे ताबडतोब बंद जावंक जाय आनी लिगल जें कितें आसा तें चालू जावंक जाय। तुमी समज तुमी सक्षम ना मायनिंग चालू करपाक जाल्यार जे महाराष्ट्रांतले येता तांकां तुमी लिगल जे ट्रक आसा तांकां परमिटां दिवंक जाय आनी लिगल मायनिंग चालू जावंक जाय। कारण तुमी कितें करता, एका सायडीन म्हणटा ना इलिगलिटी आमी सहन करचे ना आनी दुसऱ्या सायडीन सगळ्यांक ट्रान्सपोर्टेशन चालू दवरता। हो प्रकार बंद जावंक जाय ताबडतोब। आनी सरकारान हे जे बारीक लोक आसा, जे बारीक वेवसायीक आसा, हे कितें व्हडले मायन ओनर मिनेर न्ही हे, कित्याक मिनेर जे आशिल्ले आनी जे व्हडल्या वेवसायान मायनिंगचे आशिल्ले ते आज सगळे आमदार, खासदार आनी मंत्री जावन बशिल्ले आसा। म्हणून हे जे बारीक लोक आसा जाचे पोट ताजेर चलता, जाचे फॅमिलीचे पोट ताजेर चलता, तांणी कितें करपाचें जो प्रश्न पडिल्लो आसा। कित्याक थोडे जाण आसा ते आपले जांकां वेटेचे आसता, कोण मंत्र्यांचे मनीस आसता, कोण खंयच्या पार्टीचे मनीस आसता, कोण MLAचे मनीस आसता, ते धमकावन बिमकावन कितें सेटिंगां करून आपले ट्रक चालू दवरल्या तांणी। पूण जांचे कोणाचे कोणूच ना हांगा, जांचे कडेन पावर ना, तांणी कितें करपाचें? तांणी उपाशी मरपाचें? हांव सरकाराक सांगूंक सोदतां, स्पेशली आमचो मुखेलमंत्री, कित्याक मायन डिपार्टमेंट हाजे कडेन आशिल्ल्यान ताका सांगचें पडटा की डॉक्टर प्रमोद सावंतान हातून ताका खबरूच आसा, पूण ताणें मातशें संवेदनशील जावचें आनी हे जे कोण सामान्य लोक आसा जे ट्रान्सपोर्ट वेवसाय करता किंवा कोणाची क्वॉरी बंद पडिल्ली आसा ते आतां कितलो तेंप रावतले? आतां जवळ जवळ 11-12 वर्सां जायतालीं, तांणी कशें घर चलोवपाचें हो तांकां प्रश्न पडिल्लो आसा। सो हांव चीफ मिनिस्टरा कडेन मागता की बेगीन पावलां उखलची। ते तुमी तोंडान उलयतात, पूण हांवें पळयलां की इंग्लिशीन म्हण आसा की
इंग्लिशीन आमी कितें म्हणटा की एक्शन इज मोर इम्पॉर्टंट दॅन वॉयस, एक्शन इज लावडर दॅन वॉयस. सो हांगा कितें आसा, वॉयस हॅज बिकम लावडर बट देर इज नो एक्शन. आमकां कारवाई करतना किंवा एक्शन घेतना दिसना. म्हणून पयलीं तर मायनींग, कित्याक हाजी मूळ जर पळयत जाल्यार इलिगल ट्रान्सपोर्टेशन आसा. म्हणून मायनींग डिपार्टमेंटान पयलीं कडक कारवाई ह्या 8 दीस ड्रायव्ह करची आनी ती जी इलिगल ट्रान्सपोर्टेशन जाता तें पयलीं बंद करचें. ते इलिगल ट्रान्सपोर्टेशन बंद केलें जाल्यारूच जे इलिगल ट्रान्सपोर्टेशन करता तांकां खंय तरी चिमटो बसतलो आनी ते मागीर आवाज वाडयतले. नाल्यार आज कितें जालां, जे बलाढ्य आसा ते आवाज उठयना, कारण तांची पोटां भरता, तांचो ट्रान्सपोर्टेशन चालू आसा. आनी जे सामान्य वेवसायीक आसा तांकां फटको बसला, तांकां पोटाक चिमटो खंय तरी येता. म्हणून हांव मायनींग डिपार्टमेंटा कडेन मागता की ह्या 8 दिसान तांचेर कारवाई करची, ना जाल्यार हांव मोर्चा घेवन हांगा येवपाचो आसा. चिऱ्याची खणी आतां चिऱ्याच्यो सगळ्यो बंद आसा. चिरे जे येता ते महाराष्ट्रांतल्यान येता, मागीर ते गोंयान कशे येता? तुमी परमिशनां दिला, नाल्यार परमीट दिया. हांव तेच म्हणटा, हांव म्हणिना की बंद जावचे. हांव तांकां कितें सांगता, तुमी कितें करा, ताज्या पेक्षा लिगल परमिटां करा. जे कोण ट्रक वेवसायीक आसा तांकां हांगा आपया. तांकां तुमी कोण कोण आसा तांचो जाल्यार इंटरव्यू घेया हांगा आनी तांचें कितें पळया, रेशन कार्ड आसा, आधार कार्ड आसा किंवा तांचें तें वोटींग कार्ड आसा. कित्याक आतां सगळ्या कामाक वोटींगूच लागता न्ही, वोटींग हॅज बिकम मोर इम्पॉर्टंट. सो हांव कितें म्हणटा की वोटींग कार्ड पळया आनी कॉन्स्टिट्युशनान जें म्हणलां ताज्या प्रमाणे तांकां दिया तांचो रायट. तुमी तें कित्याक करिना? जे कोण येता तांकां लायसन्साक दिया, तांकां तें कितें परमीट दिया मरे डायरेक्ट फ्रॉम महाराष्ट्रा टू गोवा. ते कांयच करिनात, पूण इलिगॅलिटी चालू दवरता. मागीर हे कितें म्हणपाचें, हे गोंयांत सगळे कडेन वता थंय इलिगॅलिटी आसा. खंय ते तूं बीच सायडीन वच इलिगॅलिटी, आनी खंय दोंगरांचेर वच थंय इलिगॅलिटी. आतां हे ट्रक वेवसायीक आसा थंय इलिगॅलिटी. म्हणजे लिगल कांयच गोंयांत करप ना, सगळ्यांनी इलिगलूच करप. अशें कितें आसा जाल्यार डॉक्टर सावंतान सांगचें की तुमी इलिगलूच करा म्हणून. आमी मागीर ऑथोरायज करता, नवे तांचे हाडला ताणें ते कायदे ऑथोरायज करता म्हणून. मागीर करा, तशें करा. तुमी कित्याक हांकां तांकां त्रास दिता, तांची कुटुंबां ना? म्हाका सांग, रेटी जे वाडल्या पळय ते इलिगलिटी खातीर वाडल्या. एक्झॅक्टली, हो एक बरो पॉयंट आसा. कित्याक तो हे जातालो, कितें जाता, इलिगल बिजनस कसो चलता सदांच, हे सारकें विचारलें तुवें. कित्याक रेटी ज्यो आज वाडल्या पळय, आज कन्स्ट्रक्शनाची गोंयान अवाढव्य रेटी वाडल्या. कारण कित्याक वाडटा, हे जे इलिगलिटी आसा तातूंत जाता अशें की तांकां महाराष्ट्रा टू गोवा अशें हे डिस्टन्स येवपा खातीर मदीं खूब जाणांक कितें दिवचें पडटा न्ही अंडर द टेबल. बेश्टें काय ते बॉर्डरीर सुटना आसतलें. सो ती रेटी मागीर कोणाच्या माथ्यार पडटा? आमच्या माथ्यार पडटा, जे एंड कस्टमर आसता. कारण एक चिरो जो 18 रुपयान मेळटा तो आज 32-35 रुपया जाला. थोडे तर आसा ते 40-40 रुपयान विकता. मागीर गोंयकारांनी घरां कशीं बांदपाची? मागीर धाकटी घरां बांदची पडटा. जागो केदो व्हडलो आसत तुजो? वडिलो पाणचे थोड्यांचे जागे आसता व्हडले व्हडले, तांकां आज बांदप शक्य जायना. हे हाज्याच खातीर जायना की आज सगळे इवन जे मायग्रंट्स लेबर आसा तांचे हांवें पळयलें की ते लेबर आसा तेय अवाढव्य रेटी वाडयत आसता. तांचेरूय सरकारान नियंत्रण दवरूंक जाय, कित्याक ते ज्या जमनीर उबी आसता ती जमीन आमची. सो ते हांगा कितें ते आपल्या कामा निमित्त येता, आमचें ताचेर कांय म्हणणें ना. पूण जेन्ना ते कामाक येता ती जमीन जे उबे रावन ते रोकडा कामगार वता, ती जमीन आमची गोंयची जमीन ती. म्हणून थंय तांचेर रेस्ट्रिक्शन हाडूंक जाय. थंय तातूंतल्यान तांणी इवन थोडो टॅक्स कलेक्ट करूंक गव्हर्मेंटाक मेळटा. पूण आतां म्हाका सांगचें पडटा, गव्हर्मेंटान तकली चलोवंक जाय आनी जे थंय रावतात तांचेर एक बॅरिंग घालूंक जाय. ते जाय तशी रेटी वाडयता. मातसो मे आयली की तांची 1200 रेटी पावता लेबरांच्यो, ज्यो 700-800 आसूंक जाय. आनी जे कोण कॉन्ट्रॅक्टर आसता आनी कामां घेतिल्लीं आसता तांणी कितें करपाचें मागीर? जेन्ना तांची एक अमुकूच म्हणून रेट ताणें दिल्ली आसता न्ही काम घेतना कॉन्ट्रॅक्टान, फाल्यां हे मदींच रेट करता 1200 रुपया. ताणें कितें करपाचें? अशे जे प्रकार आसा ते ताबडतोब बंद जावंक जाय. मुख्यमंत्र्यान हातूंत लक्ष घालूंक जाय आनी मायनींग डिपार्टमेंटाक पयलीं ही गजाल करपाक सांगूंक जाय. कितें आतां डिमांड कितें? नाल्यार कितें जायना जाल्यार कितें? ना जायना जाल्यार आमी मागीर सांगलें कितें तें. आमी पयलीं मोर्चा घेवन येवपाचें आसा 8 दिसान, चलना जाल्यार. नाल्यार आमी थंयच वचून हाडयतल्यान दाखयतले कितले येता ते. थँक्यू.